जाले 10-20 मिनटां रातचे आणि तो ड्रायव्हर पियाल्लो आसलो आसतलो न्हू आमी तो ताका पळोवंक ना पण आसतो अशें दिसता म्हाका तसो आणि ताका कितें मार भरला ड्रायव्हराक बी आसतो लागला आसता हांव लक्ष मारून तुमकां कितें नुकसाण जाल्या घराची आणि तुमच्या कोणाक अशे त्रास जावंक ना तुमच्या कोणाक अशे मार बसूंक ना काय जावंक ना ते खावळ आमी कितें आमी खंय नसले तेन्ना हां, हांव ते बसता अशी हां हां हांव तेन्ना हांव जेवूंक बसलोलो हां तेन्ना खबर घडली बरें 10-20 मिनटां जाल्ले बरें ओके इतलेंच आनी कितें आमी सांगूंक शकना येयलें आमकां नुकसान The voice for coin.